मडगांवात वाडत वचपी चोरयेक लागून थंयच्या थळाव्यांमदीं हुस्को निर्माण जाला। घराक लक्ष करच्या पयलीं भायले लोक फुटपाथे वयल्यान पळोवणी करतात असो दुबाव सांगून ॲडव्होकेट आवदा हांणी पुलिसांक गस्त वाडोवपाचो उलो मारला। चोरी सर्वे करून जाल्या कारण ही दोगां जाणटी ह्या घरात रावतात आनी हांकां सारकी याद ना। खिडकीचे ग्रिल काडून ते भितून सरल्यात आनी हेर मोलादीक वस्तू आनी वट्ट सुमार 10 लाख रुपयाची चोरी आसतली असो अदमास आसा अशें थळाव्यांनी सांगलें। हाचेर पुलिसांनी कडक कारवाई करपाची मागणी केल्या। भर मडगांव आमच्या चोरयो जावपाक लागल्या। म्हाका दिसता की पेट्रोलिंग रातचें सामकें गरजेचें आसा। त्या भायर म्हाका दिसता की फ्लोटींग पॉप्युलेशन पळय गोंयांत आसा। मडगांव तरी आमचे गार्डना कडेन मागीर आमचे आतां रोड सायड स्लिपींग कॉमेस जाला ते लोक सर्वे करता काय कितें हें खबर ना। म्हणटरीच म्हाका दिसता की पेट्रोलिंग जाय आनी ही दोनूय जाणटी मनशां ज्यांच्या घरांत चोरी जाल्या ती जाणटी मनशां आनी ती ओल्ड एज होमा आसतात पूण तांच्या घरांत चोरी जावप म्हणजे कोण तरी दोळो दवरून आसा आनी हें कितें आयसोलेटेड घर न्ही खंय तरी हांगा समाज आसा सरावंडिंग्स आसा क्लियर म्हणजे कोणें तरी वॉच करून ही चोरी केल्या। तांची ग्रिल काडला भितर आयल्या गॉडरेज कबड फोडला लाकडाचें कबड फोडला ज्वेलरी आशिल्ली मोर दॅन 5 lakhs कारण तांची ती एंटीक ज्वेलरी ती ज्वेलरी व्हेल्या हेर वस्तू व्हेल्या फ्रीज उगडला आपल्या जाय ते पिल्यात खाल्यात आनी बाकीच्यो वस्तू अजून पर्यंत ती जाणटी म्हणटरी तांकां याद जायना आपल्याच्या घरांत कितें आशिल्लें ती सांगपाक शकनात ते कळ्ळें म्हणटरीच पूण ताचें इम्पॉर्टंट म्हणजे टार्गेट करतात बंद घरां हाचेर चवकशी जावचीच जावची। कॅश कितलो आसलो मॅडम? कॅश 50,000 प्लस। मॅडम घरांत दोगूच आसता? घरांत एक तो ती रावलां हांगा ओल्ड एज होमांत आसा। म्हणजे घर बंद आसलें? घर बंद आसा। तर बंद घर ते एक ग्रिल काडून भितर सरल्या आनी तेवून बी बरी सर्वे केल्या कारण एक ग्रिल काडला ते वेगळ्याच जाग्या वेल्यान मेन एंट्री सायड। मॅडम मागीर कशें कळ्ळें की चोरी जाल्या म्हणून? म्हाका दुबाव तांकां कशें कळ्ळें फोन आयले तांकां येवपाचें आशिल्लें हांगा। आयज मडगांव पाजीफोंड हांगा एक चोरी जाल्ली आसा। अशें दिसून येयल्लें आसा की जे घर आसा त्या घरान 2 जाण जाणटेली ती खंय तरी ओल्ड एज होमान रावताली आनी हे घर बंद आसलेलें आनी चोरांनी सारकी पुरेपूर नजर दवरून त्या घरान चोरी केल्ली आसा। अवदा वेगस मॅडमीन जशें आमकां सांगलें की हांगा तेंच्या घरान एंटीक ज्वेलरी आसली जी डायमंड ज्वेलरी खूब ओल्ड ती अरावंड 5 lakhs मोर दॅन 5 lakhs आनी मोर दॅन 50,000 तेंच्या घरान खंय कॅश आसले आनी हांगा लोकांनी मागणी केल्या की आनी भर वस्तीन हें घर आसा आनी हांगा सगळ्याक सरावंडिंग्स बिल्डिंग्स आसा हे आसा। जेन्ना ती आयज फॅमिली जी कोण कपल्स घरान रावताली ती खंयच्यान तरी ओल्ड एज होमांतल्यान आयज येयली तेन्ना तांकां दिसून येयलें की तेंचे भितर बार जे टेबल आसले जितून तेंचे बारशे आसले बारीक ते खंय तरी ओपन आसले आनी तेंच्यानी नजर मारली तेन्ना खंय तरी ग्रिल्स तोडून चोरांनी घरान येवन तेंचे वस्तू व्हेल्ल्यो आसा।